सर कालचे सुदी जो तुमचो फॉर्मर BJP लिडर आशिल्लो तो काँग्रेसान काल जॉयन जालो, हे कशें पळयता तुमी स्पेशली म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सीन? कारण तिकेटी एकूच आसता आनीक दोग तीग जाण अपेक्षीत आसतात एक आपल्याक मेळपा तें प्रत्येकाचें आसता आनी जेका लढोवपाचें आसता तो शेवटी मागीर आपलो निर्णय घेता. खरें म्हणजे भारतीय जनता पक्षा बरोबर रावपा जाय आशिल्लो. इमिजिएट रिएक्शन केलें ताणें घेतलें आनी त्या हितून ताणें पार्टी सोडली. पण प्रत्येक कार्यकर्तो आमकां भारतीय जनता पक्षाक म्हत्वाचो आसा. पण त्या हितूंतल्यान आमी जोशुआक डिक्लेअर केला. सगळ्या म्हापशेकाराच्या आदारान आनी कार्यकर्त्याच्या सपोर्टान आमी फुडें वतले. काल सुदिनान एक एलिगेशनूय केलें की कोएलिशन मिनिस्टर्स जे आसा पळय तांकां लागून आपणाचें जरी तर एकूच नांव गेलेलें तरी पूण ताका लागून आपणाक तिकेट मेळोंक ना म्हणून. एकूच नांव वचनाशिल्लें. थंय पळय पार्लिमेंटरी बोर्डार डिस्कशन जाता न्ही, थंय प्रत्येक कडेन एक दोन नांवां आसतात व्हरताच. एक कडेन 3 सुद्दां व्हरता, फर्स्ट पेपर आनी सेकंड, आनी मागीर पार्लिमेंटरी बोर्ड डिसायड करता. कोएलिशन बी पळय म्हणटा मिनिस्टर कांयच कोणाचोच कांयच जाता. कोएलिशन मिनिस्टर भारतीय जनता पक्षाची तिकेट केन्ना डिसायड करता. सो हितून कितें एफेक्ट जावंक शकता म्हापसा बायपोलान? एफेक्ट कशें आसा, आमचो कार्यकर्तो कांय थोडे कार्यकर्ते तेजे बरोबर, पण थंय तशें आसता न्ही, कोणा अपेक्षा आशिल्ली तिकेट मेळपाची तेका मेळची ना. तो थोडो दुखावलो आसता, तो काम करतलो किंवा भारतीय जनता पक्षाक सपोर्ट करतलो आनी थंय आमचो भारतीय जनता पक्षाचो कॅन्डिडेट निवडून येता. सो पणजेन देखून अशी मागणी येयला की थोड्यांचे तुमच्याच कार्यकर्त्यांची की पर्रीकाराच्या चेड्याक दिवची टिकेट, कित्याक तेजे लेगसी व्हरपाक आनी तुमचे कडेन मागतले, तुमकां मेळटले बा म्हणून. पणजेची हें येवं न्ही, काल तुगेले हांवें पळयल्ली काल तो पणजेचे इलेक्शन डिक्लेअर जावं न्ही अजून. म्हाका पणजे इलेक्शनान 4-5 म्हयने आसा. पार्टीचें कितें हें आसा? तशें आजून कांय ना. पयलीं आमगे 3 इलेक्शन बाय इलेक्शन, लोकसभेचें इलेक्शन आमकां स्ट्रेस केलें आमी. पणजेचें इलेक्शन मागीर विचारता, कारण ताका टायम आसा आनीक त्या हितून ह्या हितून बिजी जावचे पेक्षा बाकी कडेन आमकां सगळ्याक बांदावळ करता.